सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमियो जुआसो शुभ वर्तमान आवस वर्सो वळ 50 आनी 2 तावन 50 आनी 9 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्सेस 52 to 59. तितला जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले आनी आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें. देखून जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें खरीत आनी ताचें रगत पियेल्लें खरीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्ही. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. काफारनावाच्या सिनागोगांत शिकोवन आसतना ताणें सांगिल्लीं उतरां हीं. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता कोण उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. तेंचो ससनाचें जिवीत जेजू थंय जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, एका खऱ्या देवाच्या सेवकाची शिकोवन हांव आयकोन आसलो. आनी तो सेवक म्हणटा ताज्या दोगां चरक्या भुरग्यांक इस्कालांत एडमीट करतना तांकां इंटरव्यू आसली. टिचरीन थोडीं सवालां विचारलीं आनी सवाल कितें अंगी म्हळ्यार तूं तुज्या जिणेंत कितें जावंक सोदताय, या तूं तुज्या जिवितांत कोणा बरी जावंक सोदताय. आनी त्या दोगांय भुरग्यांनी दिल्ली जाप जावन आसा हांव म्हज्या डॅडी बरी जावंक सोदता. हांव म्हज्या डॅडी बरी जावंक सोदता म्हणाले दोगी. आनी तो सेवक म्हणटा कित्याक त्या भुरग्यांनी ती जाप दिली. तांचो डॅडी कितें जाला म्हण ते जाणा आसले. तांचो डॅडी कितें करता म्हणलें ते जाणा आसले. सोम्याची करी सेवा तो करनासलो. सोम्याच्या राजा खातीर तो वावर करून आसा तें ते पळोवन आसले. देखून तांकांय खुशी आसली कितें जावंक, इंजिनियर जावंक न्ही, डॉक्टर जावंक न्ही, तांच्या बापाय बरी देवाचे खरे सेवक जावंक. ही काणी न्ही, हो दाखलो घडीत. पयल्या रितीर मंदिरांत सुमार 25 वर्सां पयलींची गजाल एकली स्त्री रेतीरेक आयली आनी बऱ्यांतली बरी रेतीर तिणें केली. रेतीर उपरांत ती म्हाका मेळूंक आयली. फादर देवाचें उतर आयकल्यार कोणीय बदलतात पूण म्हजो घोव रेतीरेक येवंक आयकना. तो न्हिदोनूच आसता, काम करिना, दुख्ख राबरी तो जियेता. आळसाय, बेगीन उठोवंक नाका, खंयचें काम करूंक नाका. हांव कितें करीत जाय. हांवें हिका सांगलें बाय तूं रेतीरेक आयली आनी रेतीरे वरवीं तुका कितें मेळ्ळें, जिवीत कशें लाभलें तुका कळ्ळें. ताकाय ती सुवाट कशें तरी सांगून पुसलोवन ताकाय तूं रेतीरेक आपोवन हाड. कोणाय कडना सांगून तरी हांवेंच ताका आपयलां म्हूण सांगून तरी कशें तरी ताका आपोवन हाड. आनी दुसऱ्या म्हयन्यांत तिजो घोवूय रेतीरेक आयलो.
घोव रेतरेक आयलो आनी रेतरी जाल्ल्या उपरांत थोड्या हप्त्या उपरांत ही म्हाका मेळ्ळी. हांवें तिका विचारलें, तुजो घोव रेतरेक आयिल्लो न्ही, रेतीर कशी जाली ताका, रेतीर केल्ल्या उपरांत तो कसो आसा? रेतीर केल्ल्या उपरांत गे फादर, पयलीं तो दुकराबले लोळो नासलो, आतां रेड्या बरी काम करता फादर. पयलीं दुकर आसलो, आतां रेडो जाला फादर म्हणाली तेलुगू भाशेंत. సోమారిపోతూ దున్నపోతుగా మారిపోయాడు म्हणाली. आळशी दुकर सुटसुटीत रेड्या बरी बदलला म्हणालो. कितें समजलें तुमकां ह्या दोनी धाकल्यांनी? ह्या दोनी धाकल्यांनी तुमकां कितें समजलें? जिणेचें रुपांतर, जिणी बदलली. म्हळ्यार अर्थ कितें? कित्याक जिणी बदलली? कशी जिणी बदलली? कोणें जिणी बदलिली? देवाच्या उतरा वरवीं जिवीत आमकां लाभलें. आज तुमकां सारकें समजतलें, नाजाल्यार आमकां हें देवाचें उतर सारकें समजना न्ही गी. म्हाका पवित्र आत्म्यान उगडापी गेल्लें सता तुमच्या मुखार दवरून कशें व्हरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकोवया, तुमकां एका तरेचें एक दुबाव उपजोवंक पुरो. ह्या जुदेवां बरी जोंस वांजेला वचवर 6 वळ 50 आनी 2 तावन 50 आनी 9 पर्यंत. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले. आतां तुमी वाद विवाद करूंक पुरो. ही शिकोवन जाल्ल्या उपरांत मागीर भायर वेताना जुदेवां बरी कितें म्हणून वाद विवाद. हाणें आमकां आपले मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें, आनी ताजें मांस आमकां दिवचें जाल्यार कशें. जेजून ताजें मांस दिलें गे. जेजून ताजें मांस दिलें गी. ताजी कूड कातन कातन कुटके करून खावंक दिली गी. जुदेव तेंते जाता आनी हाचें मांस दिवचें जाल्यार कशें. वास मुखार. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता. ताणें तशें म्हळ्यार जेजू परतान सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें परतून जेजू सांगता मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचें तें जीव आसचो ना. कितें समजलें तुमकां? आनी हाचें मांस दिवचें जाल्यार कशें? आनी जीव आसा हाका कातरूंक ना, बकऱ्या कातरल्या बरी. परतून जेजू सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचें तें जीव आसचो ना. आतां मनशा पुताचें मांस कितें? मनशा पुताचें मांस कितें? देव मनीस जालो म्हणल्यार अर्थ कितें? जुवांस वांजेला वचवर 1 वळ 14. मनशा पुताचें मांस कितें म्हणल्यार सारकें समजून घेया. आनी शब्द मनीस जालो, शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तरी मनशा पुताचें मांस कितें? देवाचें उतार. मनशा पुताचो जीव कितें? ह्या रगत कितें? जीव खंयच्यान आसा? रक्तांत आसा. पूण हांगा जेजू म्हणटा मनशा पुताचें मांस केल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचें तें जीव आसचो ना. आतां जीव दिवचो कोणें? मनशा पुताचो जीव खंयच्यान आसा? जुवांस वांजेला वचवर 6 वळ 60 आनी 3 सांगता, मनशा पुताचो जीव खंयच्यान आसा? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यांत आसा. देखून उतार जावन आसा मांस आनी पवित्र आत्मा जावन आसा जीव दिवचें रगत. देखून हांवें म्हणा, उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेस, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवी दिलाय जेजू, जिवी दिलाय. उदारपण तुवें जिवी दिलाय, जिवी दिलाय जेजू, जिवी दिलाय. उदारपण
आमचे मध्ये हो भाव आसा मेल्वीन आदल्या म्हयन्यांत रेत्रेक आयिल्लो तो पण आदल्या म्हयन्यांत रेत्रे वेळार हांवें ताका साबारपटी ताका जोर केल्ले आसा म्हळ्यार तुमकां हालें बसून कंथराचे बुकाचे पान आयशीन तिशीन करताय उतार आयक म्हणून पूण ह्या रेतीरेन तो आयलो एक पावटी न्ही आराधना वेळार 2 पावटी उबे रावन ताणें मागणें केलें आनी कितें मागणें केलें जाणात गे तुमी आदल्या रितीरेंत हांवें तितलें ध्यान दिवंक ना ह्या रितीरेंत हांवें एक 50% बरें करून आयकलें 2 दीस म्हाका इल्ली आलसाय जाली पूण तिसऱ्या दिसा न्हू सकाळी तो सांज चुरू कायेन 17 चीत दिवन हांवें आयकलें म्हणालो मात्र न्ही वस्त रितीर काल जाल्यार सगळीं गेल्यांत ओ बावळे आजी रावला मास्कावंक ओ बाव मेल्वेन हांगा आसा आमचे मदें कितें खावंक आनी रगत पिवंक कसलें मास्कावंक आनी कसलें रगत पिवंक जीव दिवन सप्र रगत मेन मनशाची कूड देखून देवाचें उतार नासतना आनी पवित्र आत्मा नासतना आमकां जिवीत ना भाव भयणीन हें जुदेवांक समजूंक ना जुदेवांक आतांच्या काळाच्या क्रिस्तांवांक समजोवचें ना देखून साताई आमच्या आतांच्या काळाच्या क्रिस्तांवांक ताजें मांस म्हळ्यार गोवाचो उंडो ताजें रगत म्हळ्यार दाकाचो रोस म्हूण चिंतात आनी पियेल्ले जिवीत जोडून आसात गी जिवीत ती दिवन आसात गी 3 दिसां पयलें एक येसाक आयलो एका भयणीस भाव आनी तोच म्हणटा आमच्या भावार येसाकान मेळ्ळीं ती उतरां आमच्या ह्या समाजांत कांय 600 वयर येसाक आसात पूण देवाचे उतार दिवन लोकांचो भावार्थ घट करचे एक 10 जणी ना अंत म्हणालो तो हांवें म्हणूंक ना पूण आतां पळयल्यार तांणी करचें काम सकट लायक भाव भयणी करनासात म्हणालो कित्याक भाव भयणी हांव कित्याक उक्त्यान सांगता गे म्हळ्यार सारकें समजून घेया गोवाचो उंडो दाखाचो रोस खाली उगडास मात्र देवान जेजून केल्ल्या त्याग असो आनी सॅक्रिफीस असो कोरो उंडो कितें जावन आसा माते वचो वांजेला वचो 4:4 जेजूनच म्हणा मनीस उंड्या वरवीं न्ही देवाच्या उतरा वरवीं जी येता ऐका मॅथ्यू 4:4 पूण जेजून ताका जाप दिवन जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता आज तुमी कितलेंय त्या गोवाचो उंडो म्हणून पळय सक्रामेंता मुखार बसून कितलोय वेळ बसा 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 पळया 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 तुमचें तें परिवर्तन येवचें ना कितलोय भावार्थ तुमचेर आसूं दी पूण तितलोच वेळ तुमी देवाचें उतार आयकता जाल्यार तितलेच वेळ तुमी देवाचें उतार आयकता जाल्यार सांगा जिणेचें परिवर्तन जाता की ना जिणेचें रुपांतर जाता की ना जीव आसलो जिवीत आमकां लाभता की ना हांगा वस्ते रेत्रे वेळा येता सोंडाकान घेवन मुस्काराकान घेवन मुसोंडाकान घेवन येतात काली कुडींत जीव आसता एकल्याच्या तोंडार ना शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मैपास ना कुरपा ना कितें म्हणटा सुटसुडाय ना उर्बा पूण 5 दिसांनी देवाचें उतर सकाळीं 6 वरां रातीं 8 वरां पर्यंत सोशी कोणी आयकोन देवाचें उतर आयकोन 5व्या दिसा पळय हर एकल्याची मुखां म्हणलां मुस्कारां गेल्यांत कितें दिसतात मुसुंडां गेल्यांत तोंडां दिसतात पुलुल्लीं म्हळ्यार सर्त कितें देवाचें उतर आयकोन जीव आसलो जिवीत जोडलां देखून हांगा जेजू म्हणटा कितें म्हणालो जुदेवांक मनशा पोताचें मांस तुमी केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचें थंय जीव आसचो ना जीव आसचो ना दोनी गरजेचें देवाचें उतार आयकोन पवित्र आत्म्याक आपणायल्या वेळार तुजें तें कितें आसा जिवीत आसा सौम्या तुजें उतार जेवे देता जिवेता वाट म्हजे उजवाडायता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सफळ करता देखून हांगा देवाचें उतार दितना तुमी हांगा येयल्ले देवाचें उतार आयका स्तुती करतना देवाची स्तुती करा
कोणाची साक्ष देताना देवाची हे साक्ष ऐकून भावार्थान घट जाया हांगा येवन त्या वेळार हांगा सकट स्तुती करताना तुम्ही हांगा विनवणी करची नाही. हांगा देवाचे उतार एकाच तुम्ही दोळे दांपून तुम्ही दोळे दांपून काल विनवणी करची नाही. तू ड्राईव्ह करून येताना विनवणी करणं येल्यार खंय पावताय तू कार चलोवन येताय कार चलोवच्या बदलाक तू हात वयर करणं तू विनवणी करून येताय हात वयर घाल दोळे दांपून येताय खंय पावताय. ते कोणाक विनवणी करूंक आसा जाल्यार हांगा देवाचे उतार दिताना दयकन त्या मागण्या साला बसून विनवणी करा. देवाचे उतार दिताना दोळे उक्ते दवर कान उक्ते दवर आयकूंक जाय. देवाची स्तुती करताना हर एकल्या सांगाता मेळून सांगाता मेळून स्तुती करूंक जाय. ह्या जाग्यार दुसऱ्या जाग्यार तुमी कितेंय करा. देवाच्या उतरावरील जिवीत भाव भयणीनो नाही केवळ सकडा मुखार हात उबारणं नाटा केल्या जिवीत नाही. देवाचे उतार ऐकून जिवीत जोड सगळं समजायचे. निरंतर आता आज 8वो दीस देखून सारखें समजून घ्या 7 जाणां जाया. शब्द मनीस जालो शब्द मास जाले आनी जिवीत जाले. जिवीत प्रत्यक्ष जाले म्हणटा जुवांव जेजूस जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1 आनी वळ ऐका 3 तावन जिवीत प्रत्यक्ष जाले. जिवीत प्रत्यक्ष जाले. जिविताच्या शब्दा मुखांतर जिवीत प्रत्यक्ष जाले ते आमी देखले. देखून हर एका सेवेंत ते जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. उतार दिताना जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. गायन करताना जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. संगीत खेळताना जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. हांगा वाचताना जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. विनवणी करतल्यांनी विनवणी करताना ते जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. सेवा करतल्यांनी सेवा करताना ते जिवीत प्रत्यक्ष जाल्ले दिसाचे. आनी त्या दाळा मात्र म्हणयत ताजे मांस आमी खाता ताजे रगत आमी पियेता आनी ताजे सवे आमी जियेता. जुदेवांक समजोना पण आमी जुदेव न्ही. आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्ता सवे एकवटलेली. कित्याक आमी एकवटल्या एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां वचो 5:30 कित्याक आमी एकवटल्या एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रां वचो 5:30 आमी ताचे कुडीचे आमी ताच्या कुडीचे सांदे ताजे उतार ऐकून ताजे उतार खावन ते उतार जिरोवन त्या पवित्र आत्म्याक आपणावन ताजे सवे एक आमी जाल्या देखून आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे देखून आमी ताजे सवे एक जाल्या. सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी. आनी सर्गींचें खाण कितें सर्गींचें खाण कितें जो सुवांजेल आवस्वर 30 आनी 2 तावन ऐका. जॉन चॅप्टर 6:32 तावन जेजून तांकां जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता सर्गीन सवुंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना बगार कोरो सर्गीन सवुंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गीत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवा सवुंडो. सर्गीत हांव देवलो उंडो कितें देवाचो शब्द. सर्गीत हांव देवलो उंडो देवाचो वेळा काळा पयले शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो सदांच आसलो. वेळा काळा पयले शब्द आसलो देवा सवें तो शब्द सदांच आसलो. तो शब्द देवच जावन आसलो शब्दा रुपार देव आमचो सदांच आसलो. वो जावन आसा सर्गीन सवुंडो. आनी कितें जालें शब्द खंय जावन आयलो तो शब्द वेळा काळा पोरवें खंय आसलो तो वाच ती वळ जुवां सुवांजेर आवस्वरी 1 जॉन चॅप्टर 1:1 वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पूर्वी शब्द म्हणलो आसलो. शब्द देवा सवे आसलो.
सर्गार उंडो नातल्लो शब्द आसलो सर्गीचो उंडो बापान तुमकां दिला म्हणटा समजायचे सर्गात उंडो धाडू ना ब्रेड धाडू ना सर्गार आसलें कितें देवाचें उतार वेळ काळ सुरू जावचे पयलें शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन तो शब्द देव जावन आसलो आनी तो शब्द कितें जाता 14व्या वळींत आनी शब्द मनीस जालो उंड्या रुपार म्हळ्यार जिविताचो उंडो जावन जिवीत दिवचें उतार देखून जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर एक वळ वयर कितें बरयलां जिविताचो शब्द जिविताचो शब्द जिवीत दिवचो शब्द म्हळ्यार जिविताचो उंडो तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो तुमचो सर्गेचो उंडो तुमच्या हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव. आतां वास समजतलें तुमकां जॉन 6:32-33. तांणी म्हणलें सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो. हांवूच तो जिविताचो उंडो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो. जुवां सोंजेला वचो 3:13 सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा आपोत शिवाय सर्गात सोडून कोणी गेल्लो ना म्हणटा तुमकां समजाचें हांवूच तो सर्गात हांव देंवन आयिल्लो उंडो. ऐका जॉन 3:13 सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा आपोत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. देखून तो उंडो जावन आसा जेजू आनी तो जेजू जावन आसा शब्द मनीस जाल्लो शब्द. तो उंडो खावचो म्हळ्यार संपूर्ण तरान देवाचें उतार आमी खावचें. वडोळ वाचलें मनीस उंड्या वरवीं जियेना वाच ती वळ या ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 8:3 वाच ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 8:3 द्वितीय नियमावस्वर 8:3 मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार सर्वेस प्रजा तोंडांत तावन येता त्या हर एक उतरा वरवीं जियेता. उतरां वरवीं जियेतास. देखून आज देवाचें उतार नासतना तुमी पोरां कितेंय तुमच्या दोळ्या मुखार कितेंय दवरून बसल्यार तुमकां जिवीत लाभना भाव भयणीनो. हें देवाचें उतार केल्या शिवाय देवाचें उतार केवळ आयकल्या पावना. देवाचें उतार कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय मास जायचें म्हळ्यार जिवीत जायचें रूपांतर जायचें. तुवें आनी हांवें देवाच्या उतरां मुखार आमची जिणी बदला जाय. वेगळी आमकां आयको मेळटलें हाच्या पयल्या वचपांत कशी साऊल आसल्याची जिणी पावल जावन बदलली म्हणून. तें सारकें समजतलें तुमकां. आतां पाटये आयचो शुभ वर्तमान मुखार वाच. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. आतां ससनाचो जीव कसो येता तुजे थंय खाण केल्ल्या वरवीं गे जेजूनच म्हणा न्ही गे जुवां सांजेला वचो 6:27 नास जाता तशें जाल्यार खाणा खातीर वावर नाकात म्हणून जेजून कित्याक म्हणलें का जॉन 6:27 नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय बगार वावुरा तुमी. सासनीक जिणेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर तें खंयचें तें उतार हें खाण मनशापूत तुमकां दितलो. हें खाण मनशापूत दितलो. हें खाण कितें जावन आसा जॉन 6:68 पेद्रू कितें म्हणटा सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली सोमिया आमी कोणा सरशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां ससनीक जिविताची. तरी ससना जिविताक वन पायता खंयचें खाण ससनाचें जिवीत तुका जोड दिता खंयचें खाण खावंक कुशी वरा. हें खावन खाया आनी ससनाचें जिवीत जोडा. देखून सांगा आमी निरंतर 8 दीस आज बोमान ताळो पडल्यार तुमच्या मुखार कित्याक येता परत देवाचें उतार घेवन. मनीस उंड्या वरवीं जियेना देवाच्या तोंडांत तावच्या उतरा वरवीं जियेता. आनी हांगा पेद्रू कितें म्हणालो आमी कोण आसा शिवसो तुजे लागीं आसात उतरां तुजे कडेन आसात उतरां सासनीक जिविताची. तरी ससनाचें जिवीत कोण जोड दिता गोवा सोंडो गी दाकां सोरो गी कोण देवाचें उतार. आनी देवाचें उतार कोण जावन आसा देवाचें उतार कोण जावन आसा उगडा म्हणसो बूक ऑफ वर्स 19:13 देवाचें उतार या देवाचो शब्द म्हूण कोणाक नांव दिलां ऐका उगडा म्हणसो बूक ऑफ वर्स 19:13 रक्तान शेणयल्लो तो एक दोगलो तो नेसलेलो देवाचो शब्द ताचें नांव ओळ्यानंगी
दुबाव आसा गी तर तुमी हांगा येताना कितें खावंक येजे देखून हांव तुका आतां परत उक्त्यान सांगता हांव नातल्यार हांव गेल्ल्या नंतरय तुमकां हें खाण सुकचें ना ह्या जाग्यार मिसाचें बलिदान आसचें ना या आराधन आसचें ना पूण ससनाच्या जिविताचें खाण ह्या जाग्यार तुमकां सुकचें ना उक्त्यान सांगता हांव हें खाण खावंक येया हें खाण सोदून येया नास जातल्या खाणा खातीर वाचती वळ नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुम्ही वावुरचे न्हय पगार वावुरा तुमी सासनीक जिणी एक बाळता तसल्या खाणा खातीर हें खाण कोण दिता मनशापूत तुमकां दितलो कशें दिता कशें दिता हें खाण तुमकां मनशापूत दिता खंयच्या रुपार उतरा रुपार दिता उतार तो जें जिवीत देता उतरांत आसा नवें जिवीत उतार देता उतार जावन आसा उतार करता जिवीत उतरांत आसा नवें जिवीत उतार सतानी उतार जावन आसा दैवीक सकल उतार करता उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे आता मुखार ऐका शुभ वर्तमान आणि निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो कोणाक उठयतलो निमाण्या दिसा म्हळ्यार गट्ट खावन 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 मोठ्या जाल्ल्यांक उठयतलो गी निमाण्या दिसा उठलो कोण देवाचे उतार खावन खावन सतांत आसात नितींत आसात उजवाडांत आसात मोगांत आसात जिणेचें रुपांतर जावन जेजूच्या एकवटांत आसात जेजूच्या दाव्या काकुळतींत आसात ताच्या शांती समाधानांत आसात तांकां उठयतलो न्ही कोणायकी जोनच्या वांजेलांत वचोर 14 आनी 23 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 कितें म्हणटा जॉन 14 वर्स 23 जेजून ताका जाप दिली जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग कोण म्हजे उतार पाळटा तेन्ना ताचो बाप मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले आनी निमाण्या दिसा कोणाक उठयतलो कोणे ताचे उतार पाळला ओडोली सांगले न्ही म्हाका सोम्या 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 म्हूण उलो केल्ल्यांक न्ही पूण बापाची खुशी सांगा आनी बापाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्या ताज्या पुताक स्विकार करचें आनी सत मानचें आतां जेजूक स्विकार करचें म्हळ्यार कितें ताजें उतार पाळचें स्विकार करचें देखून तो उतातो जें हांव उतातो जें हांव सत मान उतातो जें हांव आयकाता उतातो जें हांव उतातो जें हांव घेतलो उतातो जें हांव पाळटलो उतातो जें हांव घेतलो उतातो जें हांव निमाण्या दिसा हांव ताका उठयतलो देखून देवाच्या उतरां वरवीं आमचो संबंद देवा कडेन जेजू कडेन पवित्र आत्म्या कडेन सता वरवीं संपूर्ण सताक आमी वचून पावता आनी संपूर्ण सत कितें जावन आसा बाप जावन आसा त्या संपूर्ण सताक तुका आनी म्हाका आमकां व्हरून पावता कोण बापा सरशी जॉन 17 वर्स 17 तूं ताजें उतार ऐका सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार ससत आमी पवित्र जाल्या शिवाय पवित्र म्हणल्यार बापा सरशी वचूंक जायना आमी सत जाणा जाल्या शिवाय सत म्हणल्यार बापा सरशी वचूंक जायना आमी उजवाड जाल्या शिवाय उजवाड म्हणल्यार बापा सरशी वचूंक जायना आमी मोग जाल्या शिवाय मोग म्हणल्यार बापा सरशी वचूंक जायना आमी कुरपा जोडल्या शिवाय कुरपा म्हणल्यार देवा सरशी आमकां वचूंक जायना हे सकट जोड दिता कोण कुरपा जोड दिता कोण नमान म्हजे कुरपेन भरलेले तिकेदाळ कुरपेन भरली तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणटाना कुरपेन भरलेली आमी केदाळ कुरपा जोडटा देवाचें उतर तूं आनी हांव दुबाव नासतना स्विकार करता तेन्ना आमी कुरपेन भरता वडोली हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरतना भावान सांगलें
देवाच्या उतार सत मानलेल्या शिवाय, देवाच्या उतार सत मानून आम्ही देवाची स्तुती करतो, देवाचे उतार सत मानून आम्ही त्याची सेवा करतो, देवाच्या उतार सत मानलेला मात्र आम्ही देवाक वळखात आहोत, नाजाल्यार ना. देखून जेजू म्हणालो निमाण्या दिसा हांव तुमकां उठयतलो, कित्याक मुझे मांस खरें खाण आनी मुझे रगत खरें पिवन. हे खरें खाण, देवाचे उतार जावन आसा खरें खाण, आनी पवित्र आत्मा जावन आसा खरें पिवन. जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 7 आनी ओळ 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 परबेच्या निमाण्या दिसा जेजू कितें बोव मारता ऐका. जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37-38. परबेच्या निमाण्या आनी सर दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून ओटल्या ताळ्यान म्हणालो कोणी तानेला जाल्यार. आता तानेला पळया समा ऐका, कोणी तानेला तर उदकाक न्ही, तो मुझे सरशी त्या रक्ताक न्ही. कोणी तानेला तर कित्याक तो मुझे सरशी येवं आनी पियेवं. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत वाळट्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो म्हणून तो सांगता. जेजूक सत मानतल्याच्या काळजांत वाळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो. आता जेजू कोणा विशयांत उलयता ऐका, मुखली वळ. आपणाक सत मानतल्यांनी घेवसो आसा पवित्र आत्म्या विशयांत. जेजून अशें म्हणलें, तुजी तान बागोवची कोणे बागोवची, तुजी मुजी आमची तान, तुजी मुजी आमची बूक कोण तांबयता, देवाचें तान कोण बागयता. बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग, बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग. तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय, तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता, तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेतात, तशें तुझ्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. दुबावा सागी बूक थांबोवची, देवाच्या तान बागोवची पवित्र आत्म्यान. देखून जेजू समार्याच्या स्त्री कडेन उलयतना खंयच्या जरी विशयांत उलयलो, खंयच्या जरी विशयांत उलयलो. हांव तुका कसलें उदक दिता म्हणालो जेजू. ते जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 4 आनी ओळ कितली पळय. जेजून जुवांचो वांजेल अवस्वर 4 आनी ओळ वाचती. जेजून जाप दिली, हे उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान तान येता, पूण हांव दिता ते उदक पियेता तो परत्यान केदीस ताने उसोना. आनी खंयचें उदक तो दिवंक कुशी व्हरता. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. हांव दिता तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वाळटलें. वडूल कितें आयकलें जॉन 7 वर्स 38. ताका सत म्हणटल्यांनी घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशयांत जेजून अशें म्हणलें. आज भाव भयणींनी हे आशेया खावंक देवाचें उतार आनी सेवंक पवित्र आत्म्यान दिवची ती जर जिविताची जर. ती वाळटा जाल्यार तुमची भूक थांबता आनी तुमची ताणी भागता. दुसऱ्या खंयच्याय आशेक भुकेक तुमी आशेवचे नात, ताणेक तुमी लाभदावचे नात. तुमकां इस्स भूक लागतली, देवाच्या उतराचीच भूक लागतली, तुमकां तिस्स तान लागतली. खंयची तान? पवित्र आत्म्याची. ती जर वाळाची आनी वाळून आसायची जाल्यार तुमची ती आत्मीक तान भागतली. पण ह्या जुदेवांक समजना, कित्याक जुदेवांक PhD केल्ल्यांक ते समजना. जो कोण मुझे मांस खाता आनी मुझे रगत पियेता तो मुझे थंय जियेता. पळय न्ही, आतां देवाचे उतार आमी स्विकार करून ते सत मानलेल्या वरवीं मात पवित्र आत्म्या सवाय आमी एकवटलेल्या वरवीं आमी कोणा सवाय एकवटता? देवाचे उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं आनी पवित्र आत्म्याक आमी आपणायल्ल्या वरवीं कोणा सवाय आमी एकवटता? एफेस घरां बयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी ओळ 3. एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायता. पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता. केन्ना देवाच्या उतारांत तूं आमी स्विकार करता, सत मानता. जेन्ना पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा म्हजें थंय आसा, तो पवित्र आत्मा मात्र आमकां एकवटायता. आनी जर तर आमचें थंय पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमी एक एकलीं जाता, इंडिविज्युअल जाता. हांव म्हजे इतल्याक
हांव आनी म्हजो जेजू तूं खंय वचूं कितेंय कर ना. पवित्र आत्मा आमच्या थंय बिडार करता जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां एक एकलो करिना, एक एकलें करिना, आमकां कितें करता, सकड सेवायंत एकवटायता. देवाचे उतार दितेल्यांक एकवटायता, गायन करतल्यांक एकवटायता, संगीत केलतल्यांक एकवटायता, विनवण्यांत आसलेल्यांक एकवटायता, हांगा वाचतल्यांक एकवटायता. ना इंडिविज्युअल हांव म्हजें कान बसता म्हणून करूंक सोडिना. आज पवित्र आत्म्यान हाडचो एकवट. जर तर तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तुका तो वरविंगड वरिना, वरविंगड दवरिना. पवित्र आत्म्याचें कामच देवाचे उतार दिवन सगळ्यांची भूक थांबोवचें आनी सगळ्यांची तान बागोवची आनी सगळ्यांकी एका हिणांत दवरचें. नाजाल्यार आनी एकलो येता रूप बदलून उजवाडाच्या आंजाचें. तें बरयलां साबार जाणां तुमकां कळीत ना, वस्ते तर तुमी करूंक ना देखून. कोरिंथांना बरयलें दुसऱ्या पत्रा वचो 11:14, 2 Corinthians chapter 11:14. देखून साबार जाणांका दालाली येयल्यात, सैतानाचे दालाली येवन उजवाडाच्या आंजाचे रूप घेवन येवन गेल्यात आनी मुखार येवंक आसात दंपरो. आनी थोडे हांव तुमकां सांगता, उक्त्यान सांगता, म्हाका हांगा सांगलां बसुल्या कडेन थोडे हांगा रेकॉर्ड करनी धाडचे आसात. हाय तांचे खाटा म्हणटा हांव, कोणी करनासत जाल्यार. कोणी हांगा देवाचे उतार दिताना हळे अशें सांगलां तशें सांगलां म्हणून रेकॉर्ड करून धाडचे थोडे तुमचे मदें आसात. आनी कोणी तशें करना आसात जाल्यार तुमचें खाटा. कित्याक तुमी देवसाराचीं कामां करतात, कित्याक बरोवन घालां. कितें बरोवन घालां? ताणी अशें केल्ल्यांत अजाप. अशें केल्ल्यांत लिपोवन तुमी भायर सांगिल्ल्या उपरांत हें मोबायलान स्विच ऑफ करा म्हूण सांगिल्ल्या उपरांत हांगा लो गुटान ऑन करन लायव्ह कोणाक कशें करचें या रेकॉर्ड करून कोणाक धाडटात जाल्यार ताणी अशें केल्ल्यांत कांयच अजाप ना. कित्याक? सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूता सोवेस घालता. उजवाडाच्या देवदूता सोवेस घालता म्हणटा देवाचे उतार. भाव बहिणी तुम्ही चिंते नाका, लिपोवन केलें सगळें लिपोवन उरता म्हूण चिंते नाका. सगळें पाक हारतावन गाजयतले म्हूण देवाचे उतारच सांगता. गुटांनी सार नाकात, फादर गरम जाला गी म्हणून. गुटांनी सार नाकात, फादरा भाव म्हणी सांगा नाकात म्हणून. पवित्र आत्म्याक सकड कळीत जाता. तूं सारकें देवाक मानवचें करताय जाल्यार, तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार असलें पोऱ्या चिंता पेना तुका या म्हाका आमकां. आज पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटाय जाय. तें पवित्र आत्म्याचें काम. देवाचे उतार आमकां सतां कळीत करता. पवित्र आत्मो आमकां जेजू थंय एकवटायता. न्ही खंय सभेंत, न्ही खंयच्या सेवाक आसोवें, न्ही खंयच्या सेवाक आसोवें, आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. कोरिंथांना बरयलें पयलें पत्र 12 आनी 13. 1 Corinthians chapter 12:13. 1 Corinthians chapter 12:13. आमी सोमेस्तानी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर. जेजू सवें एक कूड जावचे खातीर एकच सत्म्यात पवित्र स्नान घेतला. पवित्र आत्मा आमकां पवित्र करता. न्ही उदक पवित्र स्नान म्हळ्यार पवित्र जावचें. आनी पवित्र कोण करता? स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतारस जुवांच्या वांजेलांत अवस्व 13:8 पेद्रू सिमांव पेद्रू म्हणालो तूं म्हजे पांय तुका सोडचो ना म्हणालो. पूण जेजून कितें जाप दिली ऐका. जॉन चॅप्टर 13:8. पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय धुंक हांव तुका केदींच सोडिना. हांव तुका सोडिना म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका जाप दिली हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. जेजू तुका या म्हाका आमकां धुयना जाल्यार जेजू सवें तुका या म्हाका आमकां वांटो आसचो ना. आनी जेजू धुता कशें तुका आनी म्हाका आमकां? जॉन 15:3. जेजू तुका आनी म्हाका आमकां धुता कशें ऐका. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. त्या उतरां मारीपात येदोळस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्या. तरी जेजू तुका आनी म्हाका आमकां धुता कशें देवाच्या. आनी धुल्या शिवाय तुका म्हजे थंय. आनी ओडोली देवाक कितें म्हणालो? म्हजे मांस तुमी खायना जाल्यार, म्हजे रगत तुमी पियेना जाल्यार म्हजे सोय तुमकां वांटो. खंय एक उतार न्ही, ताळ पडटा बांबून. सारकें जाणा जाया. देवाच्या उतरा वरवीं आमी दोन नितळ जाता. देवाच्या उतरा वरवीं आमी पवित्र जाता.
देवचो उतार जावन आसा सत, तें जावन सत्मीक खाण आनी पवित्र आत्मा जावन सत्मीक पिवान. देखून सो जेजू मुखार कितें म्हणटा हेजू देवांक आयका. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. आतां बापा वरवीं हांव जियेता म्हणलो. बाप कोण? देव म्हाका गुर्तुनाय. बाप कोण? सत. बाप कोण? उतार शब्द नाही, संदेश वैगिनी. बाप कोण? मोग. बाप कोण? उजवाड. बाप कोण? कृपा. बाप कोण? शांती. बाप कोण? जन्माय. बाप कोण? सकत. बाप कोण? आत्म. वैमू वैगिनी. ते उतार कांड म्हाका आतां वेळ ना. देव म्हळ्यार कोण म्हणल्यार वच वेळार 2 वरां गुंडाळेन हांव तुमकां दाखोवन दिता देवाची खरी वळख. आनी जेजू म्हणटा बापा वरवीं हांव जियेता. बापाचो मोग आपणावन, शांती आपणावन, कृपा आपणावन, सकत आपणावन, जन्माय आपणावन, उजवाड आपणावन, जिवीत आपणावन, शब्दांत कितें सगळें आटापून आसा ती सकट आपणावन हांव जियेता. बापा वरवीं हांव जियेता. तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. कोण जेजू समें एकवडटा. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर हांवें विचारलें तुमकां, दुकराचें मांस केल्यार रगत पेल्यार तुमी दुकोर जातात गे. ह्या बकऱ्याचें मांस केल्यार रगत पेल्यार तुमी बकरो जातात गे. ह्या कोंबो मारन कोंब्याच्या मांसान रगत पेल्यार तुमी कोंबो जातात गे. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, ताजे उतार आमी सेवल्यार, जो कोण म्हजें मांस खाता आनी ताजो आत्मो आमी जोडल्यार तो म्हजे थंय जियेता. आमी ताचे सवें जियेता. आमी ताचे बरी जाता. आमी ताच्या कुडीचे सांदे जाता. कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत 3:23 आमी ताचे जाता आनी ताचे सवें जाल्ल्या वेळार कसो तो बापाचो जाला आमी बापा सवें बापाचीं जाता. एक 1 Corinthians 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताचे अशें क्रिस्ता सवें तुमी एकवटल्यार आनी क्रिस्त देवाचो म्हणटा आमी कोणाचे जाता? आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याचीं, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याचीं, जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाचीं. आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं जेजूचीं, आमी भुरगीं देवाचीं, आमी भुरगीं. ताका स्विकार केल्ल्या सर्वांक देवाची भुरगीं जावचीं दायजताणें जोड दिला म्हणटा जुवान सुवांजेला 1:12. आतां ताका स्विकार करचें म्हळ्यार कितें? ताजें उतार स्विकार करचें. ताका स्विकार करचें म्हळ्यार कितें? ताणें बसयलेलो आत्मो आमी आपणावन ताचे सवें एकवटचें. त्या दाळ आमी जाता ताचे सांगाता ताजे एकवटांत आसून देवाचीं करी भुरगीं. एक जुवान सुवांजेला 1:12. पूण आपणाक स्विकार केल्या समेस्त, आपणाक स्विकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतले, ताच्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ताका खावचें म्हळ्यार ताजेर विश्वास दवरचो, ताका सत मानचें, ताजे उतार पाळचें. तूं सत मानशी तर, सत म्हणून मानशी तर मेल्यार जियेतलो म्हळ्यार अर्थ हो. तूं म्हाका सत मानशी जाल्यार जुवान सुवांजेला 11:25 जॉन चॅप्टर 11:25 जेजू कितें म्हणालो मार्ताक? जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता ताका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. जेजू सत मानचें, जेजू स्विकार करचें. आतां स्विकार केल्ल्यांक देवाचें भुरगीं जावचें दायज जाल्लें. ताका सत मानतले कितें जातलें? जियेतलें. केदाळा खंयसर? ससनाच्या ससना कोणा सवें? खंयसर तूं आसा थंयसर हांव. देखून आज भाव भयणीनो कितें गी चिंतून कितें गे हें करन थोडे कायदे कानून रिती रिवाजो न्ही देवाचें उतार सारकें जाना जाया. देखून स जेजू म्हणालो देवांक जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गांत हांव देवलोलो उंडो. देखून सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो उंडो ताचे म्हजे वरवीं जियेतालो. ह्या खाणा वरवीं तो जियेतालो, देवाच्या उतरा वरवीं जियेतालो. परतें परतें उडास करा. मनीस जियेता उंड्या वरवीं न्ही, देवाच्या तोंडांतल्या भायर सरता. आनी देवाच्या तोंडांत हांव भायर सरला उतार कितें तें? जेजू. देवाचे उतार कोण? सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो उंडो कोण? देखून आज तें देवाचे उतार खावन आमी जेजू सवें एकवटल्या उतर आनी जेजून बसयलो तो पवित्र आत्मा आमी जोडून तें रगत पिवन म्हणल्यार बरी तो जीव ह्या जिवीत आमी आपणायला तर आमी ताजे एकवटांत आसा.
तुमच्या पूर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी नाही ते मोर्न पावले. देखो नी कुडीक संबंध जाल्लें खाण खंयचेंय तुमी खाण खाया. गोवाचो उंडो खाया या दाखांचो रोस पिया कितेंय खाया. ते खाली एक जेजूस म्हण हें तुमी करा म्हज्या भगवंत आपल्यान तिनूय दिसांक गुंडायन शिकोवन दिल्या गी ना. सुम्याचें जेवण कितें, ताचें जैत कितें, ताचें पुर्ण जिवन पोवन कितें आयकल्या गी ना गुंडायन. देखून हांगा खंयचो उंडो खाता तो कितें वाचलें तें निमाणें. हो सर्गात तावन देवलेलो उंडो तुमच्या पूर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी नाही. पूर्वजांनी कितें कसलो उंडो केल्लो तोय देवानच दिल्लो. सर्गात मान्ना कोणें दिल्लें. अरण्यांत आसतना अरण्यांत तुवें मान्ना खावयले कडपातावन तुवें उदक वाळयलें. अरण्यांत तुवें मान्ना खावयले कडपातावन तुवें उदक वाळयलें. तानबूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या तानबूक थांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ म्हज्या भुकेल्याक दिबोळ म्हज्या काळीज म्हजें तानेलांत मन म्हजें आशे काळीज म्हजें तानेलांत मन म्हजें आशेलांत. येतून ननिया येतूं सौम्या येतूं ननिया येतूं सौम्या पावय म्हाका सर्गीच्या सुखा पावय म्हाका त्या. काळीज तानेलां कोणाक मन आशेलां कोणाक. मन कितें आशेता देवाचें उतार आयकूंक. काळीज तानेलां खंयच्याक त्या जिविताच्या झरीक. देवाचें उतार तुका शांत समाधान दिता मनांत. पवित्र आत्मा तुका दिता ती जिविताची झर तुज्या काळजांत. ताका सतमंतल्याच्या काळजांत तावन वाळच्या उदकाच्यो झरी कोणा विशयान जेजू उलयलो तांणी घेवच्या पवित्र आत्म्या विशयांत. आज ही दोनी गरजेची देवाचें उतार आनी पवित्र आत्मो. आनी माने जो कोण ओ उंडो खाता तो ससनाक जी येतलो. कफरनाहूमच्या सिनागोगान शिकोवन आसतना ताणें सांगली उतरां ही. जाल्यार समजोना जुदेवांक समजोना. मात न्ही जुदेव उपरांत कितले काले म्हणटात आयले आनी गेले तांकां समजोंक ना. आनी की काले म्हणटात लिटरली लोकांकान गेला आनी गोवाचो उंडो मुखार दवरला आनी मिसावळ्या बेटोंची काल्स मुखार दवरल्या. देखून जायत्या थंय बावरता थंय जिवीत ना. पण देवाच्या उतरावरीन जिवीत लाभता की ना सांगा. पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपांत दिला जाल्यार जिवीत मेळटा की ना. सगळें आमच्या जिणेचें रुपांतर जाता की ना. आतां दाखलो आयचें पयलें वाचप Acts chapter 9 verse 1 to 20. आपोस्तलाचीं कृत्यां अवस्वर 9 आनी ओळ 1-20. साऊल म्हणल्याचें परतवणें ऐका. तेदा तुमकां कळटलें तो कसो परतालो म्हणलें. साऊलाचें आपोवणें. साऊलाचें आपोवणें. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसां वयर क्रोधान पुसपुसून पळय थंय शीस आसा. सोम्याक वळखाल्ले सोम्याक सतमांचे पवित्र आत्म्यान बरयल्ले वयमू देवाचे उतार प्रगट करचे शीस आसात वयमू ते सोम्याच्या फाटलावदार आनी वो त्या शिसांचो विरोधी. तांकां जिवीत लाभलां. हाका जिवीत लाभलाय. हे साऊल म्हणल्यार जिवीत लाभलाय. तो संवसारी जिणी जिवन आसा. संवसारी पदवी आपणावन आसा. स्थान मान पदवी अधिकार घेवन आसा. पण ताजे ते शीस कित्याक जेजूक तांणी स्विकार केला. जेजू तांणी पाटलाव केला. जेचे उतार तांणी मानून घेतला मात्र न्ही. देवाचे उतार हेरांची बुक्त कितें करूंक तामोक प्रगट करना आसात. मात न्ही ते पवित्र आत्म्यान बरल्यात की ना. पवित्र आत्म्यान बरल्या वरवीं ते जेजू सवें एकवटल्यात वय की न्ही. जेजूचे मास खावन जेजू सवें एकवटले की देवाच्या उतरा वरवीं एकवटले. ह्या जेजूच्या रगात म्हणून दाखा सोरो पिवन ते जेजू सवें एकवटले की कशें एकवटले. पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू सवें एकवटले. पूण वो साऊल म्हणल्यार एकवटलाय ना. देखून फरक पळया. कितें करता वो साऊल म्हणलो. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसां वयर क्रोधान पुसपुसून ताजे तें आसा क्रोध. सावला तें आसा क्रोध. शिसां थंय आसा मोग. जेजू सवें एकवटल्या थंय आसा मोग. पूण जेजू सवें एकवट नासलेल्या सावला तें आसा क्रोध द्वेश अहंकार गर्व
आनी कितें पळया तांकां जिवेशी मारची बेस्टावणी घाल नासलो तांकां मेळना जिवीत आनी वो तांकां नाश करूंक पळयता खुनीगार जावं स्तेफानाक मारूंक कोण कारण स्तेफानाक जिशी मारूंक कोण कारण आपोस्तलाची कृत्यां 8 वळी 1 ऐका एक्ट्स चॅप्टर 8 वर्स 1 स्तेफानाक जिवशी मारलो कोणे ऐका आनी ताच्या मरणाक सावलाची कबलात सावलान कबलात दिवन ताका मारयल्लो जेजूच्या शिसां पैकी पयलो मारतेर स्तेफानाक मारयल्लो सावलान कित्याक देवाचे उतार ताका मेळोंक ना ताणें जिवीत जोडूंक ना पवित्र आत्मा ताका लाभोंक ना देखून ताजें थंय जिवीत ना देखून तो क्रोध राग मातने पदवी अधिकार संवसाराचो जाल्लो कोण जेजू सवय एकवटल्यांत ती संवसाराची जायनात कोण जेजू सवय एकवटोंक नात ती संवसाराची जावन उरतात तुम्ही सत माना या सतमान्य नसा रावा जेजू सवय एकवटलेली जेजूच्या एकवटांतच मुखार सून वेतात पण कोण जेजू सवय एकवटोंक नात ती कुडीची तान कुडीची भूक घेवनच संवसाराचे जावनची येतात तो श्रेष्ठ याजक असरशी गेलो आणि हे नवे वाटेचे पाटलाव पण जेजूच्या एकवटान नातलेला सो संबंध श्रेष्ठ याजका सवे पदवेदारा सवे प्रधान याजका सवे खालस हांगा वस्ते रेतेर जाल्ल्या उपरांत 2 जाण तरणाटे बेंगलोर तावन ते आयिल्ले एकलो पयलीं आयला रेतेऱ्यांत आदल्या वर्सा आनी एकलो आपोवन हाडून आयलो त्या कुटुंबाच्यांनी तांणी हांगा येवंक तांकां बरें दिसना मागीर उलयता म्हणलो फादर तुमकां ताची वळख आसा बरी वळख आसा जायत्या वर्सां म्हजी वळख आसा बाबा एंड्रूची वळख आसा आनी आमकां केदाळे ताका येवंक जाय खंय पूण म्हणाले ताका येवंक जाय खंय हांगा अंकल तूं ये आया हांव येता म्हणालो पूण साबार पड म्हळ्यार येवंक ना म्हणून मागीर तेच म्हणटात ते तरणाटे ते तुमचे कडेन मात्र क्लोज न्ही फादर दुसऱ्या पाद्र्या कडेन क्लोज आसा तो देखून म्हणाले तुम्ही म्हाका क्लोज जायनाकात तुम्ही म्हाका क्लोज आसा देखून हांगा येनाकात उक्त्यान सांगता आमी तुम्ही जेजू क्लोज आसा जाल्यार मात्र हांगा येया आमी फादर जेरीक वळखता हांव देखून म्हाका मेळोंक येनाकात पण ल्हानसो दाखलो तो तुमकांय ही क्लोज आसा दुसऱ्यांक क्लोज आसा पण जेजू क्लोज आसा तूं शीस जेजू क्लोज आसले सावलो श्रेष्ठ याजका क्लोज आसलो क्लोज म्हळ्यार सॉरी लक्षिलो मोगासो इश्ट आज तुम्ही कोणाचे इश्ट अब्राम कोणाचो इश्ट आसलो जाकोबाच्या पत्रांत काय वस्तू 2:23 कितें म्हणटा अब्राम कोणाचो इश्ट आसलो जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें अब्राम कोणाचो इश्ट आनी तुमी कोणाचे इश्ट जावंक पळयतात हांगा थोडी सेवेंत आसली सोम्याक लागीं सरच्या बदलाक कोणी तांकां सोलोवन तांकां लागीं जावंक पळयतात तांच्या फाटल्यान गेल्यात तुम्ही जेजूक लागीं आसले जाल्यार ल्यापत्यांत हांगा वस्ते रेते वेळा विनवण्यांत आसले विनवणेक हांगा येती आसली तुम्ही खरेंच जेजूक लागीं आसल्यात वय जाल्यार कोण विनवण्यांत आसली हांगा ती आदल्या हप्त्यांत वस्ते रेते वेळा हांगा विनवणेक येती आसली भिरांत ना म्हाका नांव काण सांगू की आनी तुमकां उक्त्यान सांगू की अब्राम देवाचो इश्ट जाल्लो कित्याक तो देवाक विश्वासी रावलो तुमी आनी कितें जेजूक विश्वासी रावोंक ना देखून तो आयल्यार मात्र हांव येता ताणें आपोवन हाडल्यार मात्र हांव येता ताणें येनाका म्हळ्यार हांव येना ताणें ये म्हळ्यार हांव येता सावला बरी जातात की तुमी ह्या जेजूच्या पाटलावदार बरी शिसां बरी जेजूक धन रावतात गे म्हळ्यार सवाल सावलो कोणाक धन रावलो श्रेष्ठ याजकांक धन रावलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार
तांकां कैदी करून आनी शिसांक ते विरोध रावलो. जेजूच्या फाटलावदारांक तो विरोध रावलो. जेजूची सेवा करतल्यांक तो विरोध रावलो. पण केदोळ पर्यंत विरोध रावये तुवें. मुखार ऐका. तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शाराच्या सिनागोगाक अधिकार पत्रां दी जाय म्हणून मागिला. कोणाचे कितले आयकोन केदोळ पर्यंत तुमी विरोध करियेत, ह्या वायट करियेत, ह्या भायर वचून हेरांक वायट सांगयेत. कितें जाता मुखार? अशी दामास्काचे वाटेर पॉयंटकन शारा लागीं पावता पावता एकाच सणे ताचे भोंवती मळबार एक प्रकाश वांकलो. तो धरणीक शेवटलो. आनी थोड्यांच्यो साक्षी म्हाका फॉरवर्ड केल्या हांगा. आज कित्याक की म्हाका हें सांगचेंच पडटा तुमच्या मुखार. हांगा देवाचे उतार आयकून जेजूची वळख जावन ताका ताच्या कुटुंबाक भुरग्यां बाळांक बरें जाल्लें खंय खंय वचून जेजूक साक्ष जावन हांगा येतल्यांचो वावरता आनी घट करच्या बदलाक सोडोवच्या बदलाक खंय खंय वचून साक्ष दितात. जेजूच्या फाटलावदारांनी जेजूक घट्ट धरलेल्यांनी जेजू तावन जिवीत जोडलेल्यांनी जेजूक साक्ष दिवचे आनी जेजूक महिमान दिवचे. आनी हेरांनी जेजू अशी येसे कशें तुमी आयले आतां देवाचें उतर आयकून, कशें तुमकां बरें जालें देवाच्या उतरा वरवीं, कशें तुमचो भावार्थ घट जालो तुमच्या खातीर हेरांनी येवन देवाचें उतर दिवन तुमकां बरें मागिल्ल्या वरवीं. हें आयकता कोण कोण म्हाका फॉरवर्ड करतात, धाडटात. पळया फादर हांगासर तांकां सगळें जिवीत बदललें, जेजूच्या एकवटांत आसलीं. आज कोणाचें आयकून आतां विंगड जाल्यांत. सावला बरी, सावलाक जाल्ली गत येतली. कितें जालें सावलाक? दमास्काच्या वाटेर तो आसतानाच पावतानाच एकाच सणे ताचे भोंवती मळबार तावन एक परत्यान काळोख आयल्यार विपरीत काळोख जातलो. तो परत्यांत जिवितांत तसलीं गडितां घडल्यार विपरीत जातलीं. भावां भयणीनो, दोळ्यांची दिश्ट गेली खंय म्हणटा देवाचे उतार. धरणीक शेवटालो खंय देवाचे उतार सांगता. गोड्यार बसयल्ल्या सावलाक कितें जाता? तो धरणीक शेवटालो आनी तेद्वा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका कित्याक विश्वासी रावनात तुमी? परतून धरणीक शेवटाचे गी, परतून धरणीक शेवटाचे गी. कित्याक देवाचे उतार मेळिल्ल्या उपरांत ती सतकळी जाल्या उपरांत कित्याक देवा जेजू विश्वासी रावनात गी म्हणलें सवाल. कित्याक जेजू एकवटांत रावनात गी म्हणलें सवाल. रावनातली हीच गत येतली. सावलो धरणीक शेवटाल्या बरी शेवटातल्यात दिश्ट वेतली अशें म्हणसो एक ताळो ताका परतून देवाचे उतारच तुका वाट दाखयतले. परतून हेजे फाटीं देवाच्या उतराक परतून जिवीत सोडून खंयची वाट सांगा? सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो परत्यान तुमचें नासलें जिवीत बरें जाचेलें कसं वाट देवाचें उतार. गेल्यार फाटी कश्ट भाव भयण उडली भावान तो उल्लेख केला. एकल्याच्या जाग्यार 7 जाण येतात आनी तुजें कितें तुजी गत म्हणटा देवाचे उतार. लूक 11:26 तुजी गत पयलेंच्या प्रास चड फास्ट जाता खंय. तितल्या तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देवसार हाडून येता. ते सर्व भितर आनी एकाच्या जाग्यार 7 जाण येताना ते सर भितर सरना. ते आपले ठाणे करतात. अशें त्या मनशाची निमाणी गत पयलेंचे प्रास फास्ट जाता. देखून जेजू तें जिवीत जोडलां जाल्यार जिवीत सांबाळा आनी जेजूक संपूर्ण तरान विश्वासी रावा. भाव भयणीनो, कोणें कानांत शिमटी घाली म्हणून आडवाटेक वचनाकात. कोणी तो जावन सोम्याक विश्वासी रावा. नाजाल्यार गोड्यात सकला पडपाचें पडटलें, दिश्ट वगड्याचें पडटली, परत्यान ताळो आयकपाचें पडटलो, पूण कुड्ड्या दोळ्यांनी एका आवयक 12 वर्सां भुरगीं नातली. हान्ना बरी मागोन तिका पूत जल्मालो आनी तिणें देवाक बसयल्लें म्हाका पूत जल्माल्यार सामुएला बरी हांव ताका तुज्या सेवेक दिता.
आनी तिका पूत जल्माल्या उपरांत पुताक वट केलो, देवबिरान ते वट केलो, शिकयलें, बरें बरें शिकयलें. पूण आवयन सांगलें तूं जल्मालाय, देवान दिल्लें एक देणे जावन देवा कडेन मागल्या वरवीं देखून तुवें संपूर्ण देवाच्या सेवेक तुकाच तुवें भेटयचें म्हणून. पूण पूत आयकोंक ना. तें तुवें बसयलें, हांवें बसोवंक ना म्हणाल. तें तुवें केल्लें, हांवें करूं ना ती बसवणी म्हणून. पूत खुशी आसल्या बरी, बरें शिकोवन ताका जायत जाल्यार बरें कर. वडल्यान तुका तें फिल्माच्या हातूंत तो मुखार गेलो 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 आवयन ताका कितले सांगलें, ना हळे पुता, हांवें तुका सोम्याच्या सेवेक भेटयला, तूं ये, सोम्याची सेवा कर म्हळ्यार वो आयकोंक ना. अशें अंकारान गेलो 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 एका अवघडान ताजे दोनी दोळे ताणें वगडायले. दोनी दोळे ताणें वगडायले. आनी दोनी दोळे वगडायल्या वेळार ताका जें कितें कर नासलो तो त्या सिनेमा फिल्डान तें करूंक ताका जायनासल्या वेळार खाटीर न्हिदोवन आसतना त्या दाळा आवयन देवाक अर्गां दिवंक सुरू केलें. आतां तरी कुड्ड्या दोळ्याच्या म्हज्या पुताक तुज्या सेवेंत उबार म्हणून. आतां जाल्यार ह्या कुड्ड्या दोळ्याच्या म्हज्या पुताक तुज्या सेवेंत उबार म्हणून आवयन मागून सुरू केलें. आनी तीच आवय आतां साक्ष दिवन म्हणटा, तो तशें दिश्ट वखदावन न्हिदोवन आसतना तुळणार ताका जेजूची वळख जाता. आनी आज तो कुड्ड्या दोळ्यांनी जेजूची सेवा करनासा. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयणी, सबार पुटी आमी वगडायता जेजून दिल्लें तें देणें ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर आमी वगडायता. देखून हांगा टोटली खाली केलो ह्या सावलाक. घोड्यार बसल्या ताका धरणीक शेवटिलो. ह्या दोळ्यांनी संवसार पळयतालो, त्या कुड्ड्या दोळ्यांनी ताणें सर्ग पळयचे म्हूण ताका कुड्डो केलो. मात्र न्ही ताकाच सोम्याचो ताळो आयकासो केलो, कित्याक शिसांनी दिल्लें तांणी आयकोंक ना. साबार हांगा देवाच्या सेवकांनी दिल्लें तुमी आयकनातल्या वेळार असली परिस्थिती येतली, असली गत येतली, त्या दाळा सोम्यानच तुमचे कडेन उलयचें पडटलें. आतां जेजू विशयान बाप कितें उलयल्लो, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका मानवाला, ताका ताका तुमी आयका. वय मू असली परिस्थिती जेन्ना तुमी देवाचें उतर आयकोंक इन्कार करतात, अशें तुमकां आयकोंक मेळटलें, ओ म्हजो मोगाचो सेवाक, तो म्हाका मानवाला, ताका वचून आयका. परतून आयकोंक येवचें पडटलें. परतून नव्यान नव्या जिविताक तुवें जिवीत सुरू करूं. देखून हांवें कितें सत्राय दिवची तशें जावंक सोडिनाकात. बदला सावलात हांव शिका, गोड्यार बसचें नाका. ह्या क्रिस्ताच्या पाटलादारा विरोध, ह्या खऱ्या शिसां विरोध गुटमोळ नाका. दादा कितें जाता, तूं कोण सोमिया विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, म्हाका तूं दग दिता. आतां कोणाक तो दग दितालो, जेजू दग दितालो की जेजूच्या पाटलादारांक दग दितालो? कित्याक तो म्हाका दग दिता म्हळ्यार अर्थ कितें, त्या क्रिस्तांवांतय जेजूच्या खऱ्या शिसांतय कोण जेता. आतां जेजूचें मांस केलां म्हळ्यार, रगत पियेलां म्हळ्यार अर्थ कितें? ते जेजूचे शिस. कित्याक जेजूचे शिस? जेजूचें मांस केलां गे, रगत पियल्यात गे, कितें केलां तांणी? जेजूचे उतार तांणी खावन जेजून बसयलो, पवित्र आत्मो तांणी जोडलेल्या वरवीं ते जेजू सगळें कितें जाल्यात. आनी जेजू कितें म्हणटा, सावला सावला, कित्याक तूं म्हाका दग, कित्याक तूं तांकां दग दिताय म्हणालो की जेजू. म्हाका दग दितालो म्हणालो. वय मू म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाचे उतार स्विकार करून पवित्र आत्म्याचें देणें आपणावन ते जेजू सोमे सारकें जाणा जाय. जेजूचें मांस खावचें म्हळ्यार तशें, देवाचें उतार स्विकार करचें, ताजें रगत पिवचें म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरचें. त्या दाळा आमी सोम्या सोमे एकवटता. तो जाता मस्तक, आमी जाता ताच्या कुडीचे. कोलोसांकारां पयल्या पत्रांत 10:1 आनी 17 नायका. Colossians chapter 1 and verse 17. सर्व रचना जावचे पयलें तो आसलो, सर्व वस्तू ताचे मारिफात अस्तित्वांत आसात. तो मस्तक कुडीचे, म्हणजे पवित्र सभेचे. म्हळ्यार देवाचें उतार आयकोन पवित्र आत्म्याचें देणें आपणावन आमी जाता त्या पवित्र सभेचे सांदे. आतां पवित्र सभेचे सांदे म्हळ्यार हाज्या पयलें तुमकां सांगलां 1 Corinthians chapter 1 and verse 1. कोण पवित्र सभा म्हळ्यार कितें? हांगा कोणी नवी आयल्यार कातोलीक पवित्र सभा, प्रोटेस्टंट पवित्र सभा, आनी काल पेंतेकोस्त पवित्र सभा, आनी काल अँग्लिकन पवित्र सभा,
असली खरी पवित्र सभा किती म्हणून देवाचे उतार सांगता ऐका. 1 Corinthians chapter 1 and verse 1. देवाची कुशेप्रमाणे जेजू ख्रिस्त सोदम दूत जाऊक आपयला त्या पावलान आणि आमच्या भावा स्वस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभे. आता कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्यांक. कोण असली पवित्र सभा? कोण? जेजू सोवे. आणि जेजू सोवे आम्ही कशें पवित्र जाता? ताच्या उतरावर मी आणि ताजो पवित्रत्व आमी आपणायलेल्या वरवीं. कित्याक समजना बाबा देवाचे उतार कित्याक समजना? PhD केल्या जायत्यांनी, रिसर्च केला जायत्यांनी. असली पवित्र सभा कितें म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्यांक. जेजू सोवे आमी पवित्र जाता ताजें उतार स्वीकार केल्ल्या वरवीं, आयकल्ल्या वरवीं मात्र न्ही. ते उतार स्वीकार करून ते उतार आमी पाळलेल्या वरवीं, जिवीत जाल्ल्या वरवीं. शब्द मनीस जालो म्हळ्यार जेजू सारकें जिवीत उतरावरी तुज्यान म्हणजे आमच्यान जायचे. जेजून बसयलो तो पवित्रत्व आमी आपणावन आमी देवाचें भुरगीं जायचे. देवाचें भुरगीं म्हळ्यार कोण? Romans chapter 8 verse 14. जांकां देवाचो प्रेरक आत्मा सोलोन व्हरता ती जावन आसा देवाची भुरगीं. ऐका Romans 8 verse 14. जांकां देवाचो आत्मा सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. कितलें सोंपें आहा पळया. देखून तुमी आशेचय देवाचे उतार चड आनी चड खावंक. तुमी आशेचय पवित्र आत्म्यान वरवीं तुमची तान बागोवंक. आतां जाल्यार सदां काल आमी सोम्याच्या एकवटांतच आसता. जियेल्यार सोम्या सोय मेल्यार. Romans 14 verse 8. रोमाकारां बयल्या पत्रां वचवर वत्त सावल आसलो पावल जालो. आतां कितें म्हणटा पळया. देवाच्या उतराक स्विकार केल्ल्या उपरांत पवित्र आत्म्याचें देणें ताका लाभलेल्या उपरांत आतां कितें म्हणटा सावल कसो तो जेजू एकवटलो पळया. मांस खावन न्ही, ताजें जेजूचें रगत पिवन न्ही, पूण देवाचे उतार स्विकार करून आनी पवित्र आत्म्याक आपणावन सावल आसलो पावल जालो. आनी आतां कितें म्हणटा ऐका. Romans 14 verse 8. आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरतांव जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता. जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच. देखून हांवें म्हळें सोमियांनी एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमियांनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खानांत आमी एकवटल्या. मात्र तसो पावल कितें म्हणटा गलातकारां बयल्या पत्रां 2:20. कसो तो जेजूचें मांस खावन न्ही, रगत पिवन न्ही, देवाचे उतार स्विकार करून पवित्र आत्म्याक आपणावन आतां कितें म्हणटा एका Galatians chapter 2 verse 20. क्रिस्त सोवे म्हाका कुरसायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही. क्रिस्त सोवे ताका कसो कुरसायला? जेजू कुरसायल्या बरी रुकाडार कुरसायल्लो गे ताका. कसो जेजूच्या एकवटांत आयला कुरसायला म्हळ्यार जेजू चिटकाला. तो जेजूच्या एकवटांत आसा. क्रिस्ता सोय म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही. पगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. जेन्ना देवाचे उतार तूं स्विकार करताय पवित्र आत्मा तुजे थंय येवन बिडार करता. वडोल जेजून म्हळें तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. तेदळ बाप तुमचो मोग करतलो आनी हांव आनी बाप आमी दोगी येवन तुमचे थंय बिडार करतले. पळया न्ही गे बाब भयणी सतां पळया. कश्ट की समजूंक सांगा. कश्ट की देखून ह्या सावलाक पळया न्ही गे कितें करता जेजू. कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? तूं कोण सोम्या विचारलें सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय. आनी म्हाका तूं दग दिताय कित्याक म्हज्या उतरावरवीं हांवें तांकां दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं म्हजे पाटलावदार म्हजे शीस म्हजे सवे एकवटल्यात. म्हजे सवे ते एक जाल्यात. देखून तूं तांकां दग दिताय न्ही, तूं म्हाका दग दिताय. मनशा पोताचें मांस केल्ल्या करीत रगत पेलेल्या करीत ताजे सवे तुमकां वांटो आसचो ना. ह्या विश्वास्यांक ह्या भावार्थ्यांक जेजू सवे वांटो कसो मेळ्ळो? ताज्या एकवटांत ताज्या उतरां वरवीं आनी ताज्या पवित्र आत्म्या वरवीं. देखून आज ही चड आनी चड गरजेचीं भावां भयणी न्हू. देवाचे उतार आमी आयकोवचे मात्र न्ही, आनी चड आनी चड ती बूक थांबाजी आमची. त्या बुकेन आमी येजय हांगा त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी थान येजय. तेदळ मात्र
उरल्या खंयच्या खाणा खातीर हांव तुका उक्त्यान सांगता सबार काल म्हाका ह्या कुडीच्या खाणा खातीर कांय एक म्हाका एक येन आशा येना वडणी ना काल एक इल्ली भूक लागल्या म्हळ्यार इल्ली कूड इल्ली सांबाळीचे म्हणल्या खातीर मात इल्लें खावचें जेवचें पण हें देवाचें उतर आयकतना आनी आयकय आनीक आयकय हे भाव दिताना जावं दी वाचतना जावं दी आनी कोणी दिताना जावं आनीक आयकय म्हण जाता थोडा ही बूक थांबयल्या बरें जाता आनी पवित्र आत्मा असो म्हणजे तें काम करतना ती पवित्र आत्म्याची जर वळताना देवाचें उतर दितना अयो ती दाजोस खंय दुसरीच खंय तुजें उदक पिवन आनी काल तुजें हें कोल्ड ड्रिंक पिवन आनी कितें पिवन ती तान बागाना पवित्र आत्मा तुजी तान बागयता कसली तान आत्मीक तान तेन्ना कुडीची तान तुका लागना भियेनाकात हांव मुखार आयका आतां उठ आनी शहराक वच तुवें कितें करीसय ते थंय तुका सांगतले असहायक करन जेजूची वळख जायची जाल्यार देखून तो साबार जाणांक कळीत ना आतां वस्ते रेतेन एकलो भाव आयलो आनी निमाणें येवन म्हणालो फादर सगळें म्हजें काम आनी गेलां आतां परगांवांतून गांवाक आयलां आनी कितें करचें म्हणलें म्हाका कळीत ना हांवें सांगलें आनी कितें करी जेजू तुका सांगतालो हे दळ तुवें कितें करचें तुवें केल्लें न्ही तुवें सोदुलें न्ही तुवें चिंतिल्लें न्ही तुवें निर्णय घेतिल्लो न्ही आनी कितें तुवें करीचें तो सांगतालो म्हळें तुका जेजू जेन्ना निस्सहाय करता टोटली झिरो केल्या शिवाय तुका हिरो करूंक जायना ताका तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत हर एकल्याक तुका या म्हाकाय झिरो केल्लो म्हाकाय झिरो करून मागीर ताणें हातान घेतलो आतां तूं म्हाका जाय हेरांक तूं नाका न्ही आतां तूं म्हाका जाय त्या घडये येताना हांव ताज्या हातांत आसा पयलीं हांव ताज्या हातांत नातुल्लो उक्त्यान सांगता म्हज्या हातांत आसलो या म्हज्या वडिलांच्या हातांत आसलो संस्थेच्या हातांत आसलो सभेच्या हातांत आसलो या समाजाच्या हातांत आसलो कुटुंबाच्या हातांत आसलो या संवसारी इश्टांच्या हातांत आसलो या सैऱ्यांदारींच्या हातांत आसलो या पदवेदारांच्या हातांत हांव आसलो पण आतां उक्त्यान सांगता म्हाका ताणें झिरो केल्ल्या घडयेंत हांव केवळ ताच्या हातांत मात्र आसा ना कोणाच्या हातांत देखून ही परिस्थिती आयल्या शिवाय सावलाक आयिल्ली परिस्थिती म्हाका परतलें ताज्यात जानेवारीच्या 25 तारखेर सावलाचें परतवणें जाल्लें वय म्हणून तुमी जानेवारीची 25 कसलें पेस्ताचें आसतात कांय वर्षां सावल आनी त्या दिसा हांव परततालो पूण आसलें हांव परतलो 33 वर्सां उपरांत पूण जल्मलो त्या दिसा कित्याक म्हणून मागीर कळ्ळें म्हाका 33 वर्सां हांवें संवसारी रितीन जियेलो देखून निमाणें 33 वर्सां उपरांत म्हाका झिरो केलो झिरो करून मागीर म्हाका आतां ताणें ताजो हिरो केलो तूं म्हजो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव करता तूं म्हजो मोगाचो हिरो सदांच तुजो मोगांव हांवें ताका म्हजो हिरो केला ताणें म्हाका ताजो हिरो केला न्ही हांवें ताका म्हजो हिरो केला कित्याक झिरो आसल्या म्हाका ताणें ताजो केला देखून हांगा सावलाक म्हणटा उठ आनी शहराक वच आनी हांव सांगता त्या शहराक वच तुवें कितें करीसय आनी तुवें कितें करीसय तें थंय तुका सांगतले हे जळ पर्यंत सावलाचें येवजन ताची खुशी ताजो अहंकार ताजो गर्व ताजी समजणी ताजी जाणवाय पूण तुका धरणी शेवटिल्या उपरांत खंयचेंच तें उपकाराक येना तुजी पदवी तुजी जाणवाय तुजी गिरेस्तकाय खंयचेंच उपकाराक येना तूं पडिल्ल्या उपरांत उपकाराक येता एक मात्र ताजी कृपा खंय तें कोरिंतकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत गी ह्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 12 1 Corinthians chapter 12 verse 9 पदवी नाका अधिकार नाका जाणवाय संवसाराचें नाका इश्टघात नाका कितें जाय ऐका पूण ताणें म्हणलें म्हजी कृपा तुका म्हजी कृपा मात्र आसल्यार तुका पुरो आज ताजी कृपा एक आसल्यार पुरो दुसरी खंयची गरज नाका युअर ग्रेस इज सफिशियंट फॉर मी आज ताच्या कृपे वरी सगळीं कामां जातात न्ही आनी खंयच्या जाणवाय वरी भियेनाकात मरे की सगळें तुजें जिवीत मांडून हाडूंक बांदून हाडूंक चलोवन व्हरूंक देवान दिल्लें कस्सा तेर कृपा नामान मरये तिका कृपेन भरलें तितलेंच तुवें मागता ना इतलेंच माग सोमिया
म्हाका कुरपेन भर, तितलेंच भर. ती कुरपा आसल्या पुरो सक्कट तो सांबाळटा. तूं वस म्हणालो ताका. आनी ताचे बराबर पैन करतेले तटक्क जाल्ले आनी उतार सुटनासता उबे आसले. ताळो ताणी आयकलो तरी उरल्यांनी ताळो आयकला, ओपडुल्ले पळयला, दिश गेल्ली पळयल्या. हाजी परिस्थिती सगळ्यांकी कळीत जाल्या, तटक जाल्या. आतां देख देखून आमच्या जिवितांत असलें परत जाता आनी उरले तटक जातात. कोणीच तांकां दिसलो ना. सावलो धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. बळ्यांनी दिश्ट काडली. केदाळ संवसारी दिश्ट आमकां संवसाराक वाडटा, आमच्या गर्वाक कारण जाता, हे आमच्या ग्रेस्कायक वाट व्हरता, हे आमच्या पातकाची वाट दाखयता. त्या दाळा आमच्या दोळ्यांची दिश्ट देव गैरी करता. आज ल्हान ल्हान भुरग्यांची दिश्ट ल्हान भुरग्यांच्या ल्हान प्रायारच देवान गैरी केल्या, थोड्यांची दिश्ट उणी केल्या. कित्याक ल्हान भुरग्यांक सुद्दां तुमी ल्हान आसतनाच ल्हान प्रायारच तुमी दिल्यांत मोबायल. आनी त्या मोबायलार तांणी पुरा पळोवन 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 बेगीनच पळया. जायत्यांची दिश्टच बेगीन पाड जाता. कित्याक ह्या दिश्टी वरवीं आमी सोम्याक पळोवच्या बदलाक आमी संवसाराक पळयता. आनी जेन्ना तूं संवसाराक पळयताय चड आनी चड कितें तुका सोम्यातान पयस करता तें सोमी तें पयस करता. संवसाराकच तुजे तान पयस करता, तुज्या इश्टांक तुज्या सैरांक तुजे तान पयस करता. कित्याक तुका सोम्या सरशीं हाडच्या खातीर. देखून तो चवथो सांपावल म्हणटा न्ही की कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वचो 5:7 तुमी तुमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन जियेत काल चलतात. हांव जाल्यार म्हज्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणटा. आयका 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 5:7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलता. देखून केदाळे मागण्यो करतना दोळे धांपीचे कित्याक, नियाळ करतना ध्यान करतना कित्याक आमी दोळे धांपीचे. भायलो संवसार तुज्या मुखार येवचो नाका. आत्मीक दोळे तुजे म्हणजे आमचे उक्ते जायचे. त्या आत्मीक दोळ्यांनी आमी सर्ग आनी ताजो वैभव पळयचे. त्या आत्मीक दोळ्यांनी आमी मरणाच्या तणीर आसलो स्तेपान संवसाराक पळयना, सर्गाक दिश्ट लायता. आनी ताका त्या आत्मीक दिश्ट सर्गाक लायतना ताका कितें दिसता. Acts chapter 7:55 आयका. देवाची महिमा दिसतात, जेजू ताका दिसता. ऐका Acts chapter 7:55. पण स्तेफान पवित्रात्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलोलो ताका दिसलो. कुडीचे दोळ्यातून दमताय, आत्मीक दोळ्यातून उक्ते करताय, देवाची महिमातून देखताय आनी जेजूक तूं पळयताय. देखून सो ह्या सावलाची दिश्ट जेजून काडली. तो दोळे उक्ते केल्यार ताका कांय दिसूंक ना. सावलो धरणी वयलो उठलो पूण ताणें दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेंच ताका दिसना जालें. तेद्वा ताका तांणी हाताक धन दामास्क शारा भितर व्हेलो. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जालें. 3 दीस ताका कुड्डो केलो. एका घडयेक न्ही, 3 दीस तो कुड्डो केलो. कित्याक त्या कुड्ड्या दोळ्यांनी ताका संवसार ताणें पळोवन वचो. कुड्ड केलें कित्याक आनी मुखार ती केलें पदवी अधिकार प्रधान याजक आनी कालें सिंहासन, ती काय अधिकार पत्र ती पुराय खंयच्याय कर्माक येनात, खंयच्याय कामाक जायनात, ती वापरूंक उपकारनात. देखून तो थोडे फावटी आमकां देव पिडेस्त करता. हांगा वस्ते रेत्रेक आमच्या भयणीच्या वडिल्याच्या भयणीक आनी ताच्या भयणीच्या घोवाक म्हळ्यार भावजेक हांगा आपोवन हाडले. तो सिरियस आसलो. सुमार 2 म्हयन्या पयलीं म्हाका सबारपटी म्हणलें फादर सिरियस अशें जालां, हें फेलियर तें फेलियर, हें कॉम्प्लिकेशन तें कॉम्प्लिकेशन. जाल्यार मागे आमी पूण ताच्या कुडीच्या भलायकेवरवीं ताका आत्म्याची भलायकी चड गरजेची म्हूण सांगलें. आनी देवान ताका पळया तितले 2-3 म्हयने कश्टिलें जाल्यार दोगांयक हांगा वस्ते रेतेरेक येवंक फाव केलें. आनी वस्ते रेतेर ताणें उबें रावन मागणें केलें. म्हाका गुणकन ही रेतीर करून फावो केल्ल्याक ताणें अर्गां दिली. तें खंयचें जावचें आमच्या बऱ्याक म्हूण देवाचें उतर सांगता. कितें जाता तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमच्या बऱ्याक आस. Romans 8:28
देवाक वळखतल्यांक सतमानतल्यांक देव आमच्या बऱ्याकच करता कितें जालां तर ऐका. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करता ताजो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणे दिला तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडोसो करता. सगळे आमच्या बऱ्याकच पडाचें करता. आमकां पयलें समजना. म्हाका येता 2009 इसवेन समजूंक ना कित्याक जालें म्हणून, पण आतां बरें समजता. हें बरें बऱ्याकच नांदरा अशें देवाचें उतार सुटका जोडून स्वतंत्र जावन प्रगट करूं म्हाका जातें ना, खंडीत जातें ना. हें सांगून नजो तें सांगाचें, हें सांगून नजो तें सांगून नजो म्हणून तांकां खुशी करूंक न्ही, म्हज्या बापाची खुशी करूंक. आज तशें न्ही. आज कोणाची खुशी करूंक म्हाका गरज ना. कोणाची खुशी करीची? ताची खुशी मात्र. आतां फाटीं हे मुखार वास 3 दीस तो तशेंच आसलो शहरांत आनी ताणें अनुदाक आपडलें ना. आनी अनुदाकी आपडलें ना. तसले कश्ट तना पळया न्ही. कुडीची थान, कुडीची भुकी ताका थांबोवंक जावना, बगोवंक जावना. दामस्कांत अनानिया नांवाचो एक शीस आसलो. सोमियान ताका एक दर्शनान अनानिया म्हणून उलो केलो. हांगा आसा सोमिया जाप दिली ताणें. तवळ सोमियान ताका म्हळें, उठ आनी नीट म्हणटात ते बिदीक कोस. आनी आका ही परिस्थिती असा करता मात्र न्ही देव, आनी एकल्याक तयार करता. म्हणटात न्ही एक बागेल बंद जाल्यार कितले बागलां उक्ती जातात? 10 बागलां उक्ती जातात. म्हळ्यार तो तुजे एका जिणेक संवसारी जिणेक तूं पाठ करतना सर्गींच्या जिणेचे वाटो कितले उक्त्यो जातात पळय. कोणाक नाका जाल्लो तूं म्हणलें तुका समजताना ताका जाय जाल्लो म्हूण कळटाना खंयच्या रितीन तो तुका घेता आनी ताज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुका उपयोग करता पळया. आज साबार जाणांक कळीत. हांगा एकली बहीण तिका कांय ना, शिकापूच ना, वाचूंक येना, बरोवंक येना, दोगां भुरग्यां सांगत आसली. तिणें येवन साक्ष दिली. पूण तुज्या घोवाक तो जायतें काम करनासा. त्या भयणीन विचारलें, म्हज्या घोवाक देवाचे उतार परगट करची म्हणली ती आशा आसा, उर्बा आसा म्हणून. पळय न्ही हांगा येवन येवन शुक्राचे सोनवारचे येवन येवन आनी देवान खुशी व्हायला जावं परत तांकां शिकप ना. पयले पटी वयर येवचें, सकाळ आमकां वयर रावन पयले पटी हांवें उलोवचें म्हणाली. तसले हांगा देव दिसता कोणाक नाका जाल्ली. ही पळय आमकां उपकारा पडचे न्ही, हांचे थंय कांय ना, टॅलंट ना, हांचे कांय देणे ना, हांचे हांकां कांय समजोनी ना, हांकां कांय आरुमोरू येना म्हण ताका जाय जाल्यार तस तुका झिरो कर, मागीर तो ताजो करता. देखून हांकां कितें करता? अनानियाक तयार करता. अनानिया तवळ सोमियान ताका म्हळें, उठ आनी नीट म्हणटात ते बिदीक कोस आनी जुदासाच्या घरांत भितर सर आनी सावल नांवाच्या तार्सगाराक विचार, तो आतां मागण्यार आसा. पळय आनी विस्ताना देव कशी वाट उक्ती करता पळय ह्या सावलाक. संवसारी वाटो पुराय दांपून सर्गींच्यो वाटो कश्यो उक्त्यो करता पळया. फाटीं वचोंक घेता ही वाट उक्ती जाल्ल्या उपरांत फाटीं वचोंक संवसारी वाटेक, त्या पदवेक, त्या आशेक वचोंक आसाय. आनी सावल गेलें मागीर जेजून ताका नव्या जिविताक हाडल्या उपरांत देवाचे उतार ताका आयकूंक मेळिल्ल्या उपरांत मातून ताका पवित्र स्नान दिलो म्हूण मागीर सांगता. तो पवित्र स्नान पवित्र आत्मा ताका लाभलेल्या उपरांत तो कोणासो जालो, कोणासो एक वाटलो. परत्यान हांव सांगता पावलान कसलें मास केलें आनी कसलें पिवन ताका लाभलें. सोम्यासो जावच्या खातीर पळया न्ही गी भाव भयणीनो. अनानिया मारे पात जावं पळय जेजून ताका वाट उक्ती केली. अनानिया वेता थंयसर आनी कितें करता, मागणें करता. मुखार ऐका. आनी ताणें एक दर्शनान आपणाक दिश्ट पाटी मेळचे खातीर आपणाचेर अनानिया नांवाच्या एकल्यान भितर येवन हात दवरलेलो देखला. पळय पयलेंच दाखोवन दिलां. अनानिया नांवाचो एकलो येतलो, आपल्याच्या तकलेर हात दवरतलो आनी मागतलो आनी म्हाका दिश्ट पाटी मेळटली म्हणून सावलान पयलेंच देखलां. पूण अनानियान जाप दिवन म्हळें, सोमिया ह्या मनशा विशयांतल्यो साबार संगती आनी जेरुजालेमान तुज्या भक्तांक ताणें कितलें दग दिलां हे विशीं जायत्यांनी सांगलेलें हांवें आयकलां. अनानिया कळीत आसा हो मनीस कोण क्रिस्तांवांक दग दितलो. क्रिस्तांवाचो दुस्मान, जेच्या फाटलावदाराचो दुस्मान म्हूण अनानिया जाणा. पूण सोमी म्हणटा आनी हांगाय तुजें नांव उलो मारतेल्या सोमेस्तांक कैदी करून व्हरूंक म्हूण श्रेश्ठ याजका लागचो अधिकार घेवन तो आयला. आतां साबार जाणां तुमकां कळीत आसा कोण क्रिस्तांवां विरोध आशिल्ले. आतां एक दाखलो दिवचो जाल्यार सिस्टर राणी मारियाक एका समुदार यादा म्हणल्यार तिका कोसोन सुमार 19 पावटी सुरी घालून तिका
बसातून भायर ओडून जिशी मारिल्ले वय आनी ताका जिवावादी शिक्षा जाल्ली पूण सिस्टर राणी मारयाच्या भयणीन सिस्टर सलमान आनी कुटुंबाच्यांनी आनी त्या पिरगेच्या विगारान मेळून ह्या समुद्र यादवाक ताका सुटका दिली. सुटका दिल्ल्या उपरांत म्हळ्यार ताजी पुराय शिक्षा माफी करयली आनी ताका जेलांतलो भायर काडलो. आतां जेलांतलो भायर काडल्या उपरांत वो यादव कितें जाला जाणात गे तुमी, तांच्या कुटुंबाचो सांदो जाला मात्र न्ही तो बाप्तिस्म घेवन क्रिस्ताचो कोरो पाटलावदार जावन सिस्टर राणी मारिया जें कितें काम करताली तें काम आतां वो तिजो जीव काडिल्लो तो मनीस करना आसा. मात्र न्ही मारिया गोरे तिजो जीव काडलो अलेक्झांड्रो तुमी जाणात गी 12 वर्सांच्या नेण्ट्या भुरग्याचो जीव आतां एका स्क्रू ड्रायव्हरान मारून ताणें जिशी मारिल्लें मारिया गोरेतीक तो अलेक्झांड्रो ताकाय शिक्षा जाता, जैलाची शिक्षा जाता. पूण जैलांत आसतना तो कितें करता ताजें जिवीत परिवर्तन जाता आनी उपरांत जैलांत रावन ताका सुटका मेळटाना तो वचून एक खंयच्याय एका हातूं सभेंत रिलिजियस बेसांत एक ब्रदर जाता मात्र न्ही जेन्ना मारिया गोरेतीक सांतीन म्हण पासारतात त्या वेळार थंय वातिकानांत अलेक्झांड्रो सगळी जिणी बदलून संपूर्ण तरान नवो जाल्लो जेजूक एकवटलेलो जाता. म्हळ्यार अर्थ कितें एका काळार जावं पुरो सावलो असो आसलो पूण जेजून पळया न्ही तसल्यांक तुमीसून ताजें केल्यात. कित्याक देवाच्या उतारांतून स्विकार करतना संवसाराचो त्याग करतना देवाच्या उतार स्विकार करतना आनी जेजून बसयलेलो तो पवित्र आत्मो तुका देण्या रुपार दितना तूं जाताय जेजूचो, तूं जाताय संपूर्ण तरान जेजूच्या जिविताचो वांटो. व्हडलो सांगलें म्हणजे मास केल्या शिवाय रगत पेल्या शिवाय तुमकां म्हजे सवय वांटो आसचो ना. पूण जेजूचो वांटो कसो मेळटा तुका म्हाका आमकां ताजें उतार स्विकार केल्ल्या वरी आनी ताणें आमकां बसयलेलो पवित्र आत्मा आमी जोडिल्ल्या वरी आमी जेजू सवय एक वरता आनी एक वांटो जेजू सवय आमी व्हडलो सांगलें न्ही सोमी आनी हांव एक आमी सर्गींच्या खाना वरवीं आमी एकवटल्या सर्गींच्या खाना वरवीं आमी एकवटल्या. हांगाय तेंच खान पळया न्ही सांपावलाक मेळटा. पूण सोमयान ताका सांगलें तरी तूं वच कित्याक हेर जातीच्यांक तशें तांच्या रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक म्हजें हात्यार म्हूण हांवें ताका वेंचून काडलां. जेजू सवय एकवटलेल्या शिवाय जेजूक आमी परगट करूंक जायना भाव भयणो. जेजूक आमी वळखल्या शिवाय मार्कस एवांजेला वचपार 3:16 कितें म्हणटा कित्याक जेजून शिसांक वेंचलें. मार्क चॅप्टर 3:14 आपणा सांगता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करच्या खातीर देखून जेजू सवय एकवटलेल्या शिवाय ताजें उतार स्विकार करून त्या पवित्र आत्म्याचें देणें आपणावन जेजू सवय एकवटलेल्या शिवाय आमी ताजें शीस जावंक सादत ना. हांगाय सोमी कितें म्हणटा अनान्याक कोणाक रायांक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक म्हजें नांव परगटूंक ताजें नांव परगटूंक म्हजें हात्यार म्हूण हांवें ताका वेंचून काडलां. न्ही सोम्याक विरोध आसलेल्याक जेजू वेंचून काडटा ताजें हातेर जावन ताणें वेंचून काडलां. म्हज्या नांवा पासून कितें सक्कट ताणें सोसूंक पडटलें तें हांव ताका दाखयतलो. इतलें आयकून अनानिया भायर सन गेलो. घरांत भितर सन सावलाचेर ताणें आपले हात दवरले. कशें सावलाक दाखयलें दर्शनांत तशेंच घडलें. तो गेलो ताजेर हात दवरले आनी ताणें म्हळें बाबा सावला तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळचे खातीर आनी तूं पवित्रात्म्यान भरचे खातीर पयलें ताणें देवाचें उतार स्विकार केलें. अनानिया मुखांतर सोमी ताका कितें करता ताच्या तकलेचे हात दवरून तुवें पवित्रात्म्यान भरचे खातीर तुका वाटेर दिश्टी पडलेल्या त्याच सोम्या जेजून म्हाका तुजे हरशीं धाडला. तक्षणच सावलाच्या दोळ्यांतली कोवळाशी निकळून पडली आनी ताची दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी. वळ्यांनी परत्यान सोम्या सवय एकवटतना परत जिवीत ताका लाभलें. जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान तुवें जिवीत दिलां जिवीत दिलां जेजू जिवीत दिलां उदारपणान. ताजी कोवळां पडली निकळून पडली आनी ताका दिश्ट लाभली. तो उठलो आनी ताणें पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत जेवतच ताका नव्यान घटाय मेळ्ळी. आनी 20 मुखार वास सावल गळाय करिनासता सिनागोगांनी वचून जेजूच देवाचो पूत म्हणून उक्तें परगट करूंक पयलें जेजूक विरोध आसलो. आतां कितें करता जेजूचो एकवटल्या उपरांत जेजूच देवाचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गी
ओ जेजू पुत देवासो, जेजू क्रिस्त सर्गीसो, सोमी आमा पत्क्यासो, धनी आमा सर्वांसो, सोमी आमा पत्क्यासो धनी. अशें देवाचें उतार आयकून पवित्र आत्म्याचें देण आपणावन जेजू आमी एकवटल्यार मात्र जेजूच देवाचो पूत म्हणून आमी धैर्यान प्रगट करूंक शकता. सावला भाशेन न्ही, सांव पावला भाशेन. सावलान प्रगट करूंक ना. सावलो जेजूचो विरोधी आसलो, पूण ताचें जिणेचें रुपांतर जाल्ल्या उपरांत तो जालो पावलो आनी क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो. हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणून क्रिस्ताक, जिवंत क्रिस्ताक खरो साक्षी तो जालो. देखून आज तसलो एकवट जोडचे खातीर, सोम्याच्या एकवटान सदांच आमी आसचे खातीर ताजें उतार तुमी स्विकार करा. तुमची आत्मीक भूक तामोवंक आनी ताजो पवित्र आत्मा ध्यानार रुपार मागोवन तुमी तुमचो कन घेया, तुमची आत्मीक तान भगोवंक. देखून ह्याच खातीर परत परत देवाचें उतार आयकून तें सत मानून ताणें बसयलो तो पवित्र आत्मा आपणावन जेच्या एकवटांत रावून जियोंक आमी कृपा मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.